सर मलार बोंदेरा 2025 ऑगस्ट 16 जावपाचें आनी तुमचो वर्ड पार्टिसिपेट करता एवरी इयर. सो ह्या फावट तुमी कशें प्रिपेरेशनाक स्टार्ट केलां? पळय, जेन्ना बोनेरा तेन्ना आमचो सामात्य स्पोर्ट्स क्लब हो मुखेली जो एके भाशेन रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता ही बोनेरां करपाक. बोनेराची धाकटी इतिहास सांगतलो म्हणल्यार ही बोनेरां खरें म्हणल्यार आदी कुमनीदाद करताली आनी ताजो अर्थ असो आसलो की बोनेरां आमची ईसा मातयेस जाताली आनी दिवाडे दोन जाताली, गोलती आनी नावेली. सो जेन्ना आमी शेत रोयताले आनी शेत पिकताले तेन्ना आमी आमच्यो शिमो राखपाक ह्या शिमाचेर आमची बोनेरां घेवन वेताले. सो तेन्ना सावन ही आमची बोनेरांची परंपरा सुरू जाली आनी आतां निमाणें 1950 वर्सां मायज जाली आमच्या सामात्य स्पोर्ट्स क्लबाच्या कमिटीन आनी वांगड्यांनी ही जबाबदारी घेतल्या बोनेरां करपाची. आतां ह्या वर्सा बोनेरां आमची 16 ऑगस्ट 2025 ह्या दिसा जातली आनी हाजी तयारी आमी आतां 2 म्हयने जाली सुरू केल्या. कितें डिफिकल्टी पार्ट आसा हितून जेन्ना तुमी प्रिपेरेशनाक स्टार्ट करता? सी डिफिकल्टी म्हणल्यार पयले सुवातेर एकलो जाय तुका रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो. सो हे पयले सुवातेर एक लिडर गावपाक आमकां मातशी पयले आडखळ कशें लागता. पूण जेन्ना बोनेरां म्हणलें म्हणटच कोण ना कोण शेवटाक एकलो तरी घेता आनी ताका आख्खो आमचो वाडो मागीर ताका सांगात दिता. सो तुमच्या वॉर्डाचें नांव कितें आनी टोटल तुमच्या हितून कितके मेंबर्स आसता पार्टिसिपेट करता हितून? सी आमचो वॉर्ड चर्च वॉर्ड. आमच्या चर्च वॉर्डान सुमार 40 ते 50 जाणां वांगडी आसा. 40 ते 50 वांगडा आमची क्रिस्तांव भाव न्ही, आमची हिंदू भाव भयणां आसा तीं आमच्या ह्या वॉर्डान आमकां ह्या बोनेरांनी वांटोवून आदार दिता. Muslim आहा ना, Muslim all the religions. So you can see there is Lot of a unity. communal harmony Yeah. when we organize this bonera. सर तुमचो थीम आसता आनी फ्लोट्स आसता आनी खुबशे मल्टिपल टास्क जाता जेन्ना तुमचो परेड स्टार्ट जाता. कशें डिवायड करता तुमी? कोण खंयसर आसतलो, खंयच्या प्लेसीचेर आसतलो? आमी सांगलें ते भशेन जेन्ना आमी तयारी करता ती तयारी सुरू जाता तातूंतच आमी थोड्या वांगड्यांक विचून काडटा. स्पेशली जी सिनियर्स आसा आमची जी पळय जावं नाचपान कसल्याय वाजत येना ती आमकां लीड करपाक जावं फ्लोट लीड करपाक आमकां आदार दिता. तुमचे तितून कॉस्ट्यूम आसता, एसेसरीज आसता, स्लिपर्स वा तुमचे कितें शूज बा आसता ते बीन कशें तुमी डिसायड करता? Meeting every day. First, there's always a meeting. So Yeah. through the meeting, we decide who to give what responsibilities. आणि बेस्ड ऑन द थीम Yeah, based on the team. So basically, there's a meeting before everything starts, before even the practices start, where everyone meets, and that's when everything is decided, starting from the theme, and then we go with all the responsibilities. especially the costumes and all, especially our ladies and our youth, they take the responsibility of the costumes and other accessories. सर तुमचे जे सॉंग आसता पळय तितून लिरिक्स आसता तुमी ते बरयता वा कशें कितें तें? आतां थोडीं वर्सां कांय वर्सां आदीं आमी एक आमकां बरें दिसतालें तें घेतालें. पण आतां फाटलीं सुमार 10-15 वर्सां तरी जालीं आतां खूब एकलो वाडो आपआपली जबाबदारी घेता. एक जेन्ना थीम काडलो म्हणटच त्या थिमा वयर आमी एक कांतार हें करता आनी ताचे लिरिक्स बरयता, ताका बरो नाद घालता आनी उपरांत तें म्युजीक घालून बरे भशेन तें आमी प्रॅक्टीस करता. सर जे डान्स स्टेप्स आसता पळय ते फोक डान्स आसता वा वेस्टर्न आसता? Folk dance. It's a mix of everything. It's not always folk, nor is it Western. Sometimes we come up with our own steps, and that's how we go about. It's not always, it may not have to be folk dance only. It is always a mix of everything. So yes. What are the things you can't do on the parade or floats? I don't think there's anything that we cannot do. At the end of the day, it's something we all come together and enjoy. So we all participate, and there's everything that we can do. At the end of the day, what matters is how we come together and how this particular festival brings love and unity between us. That is all that it is. How the float parade starts? What is the standard procedure?
initially, like first, the first thing is there are some boys who are selected and they go about There's a flag parade. With a flag There is parade. a flag parade. Okay, and Okay. And yeah, there's a flag parade where actually the it represents the different countries of the flags actually. Okay. And first it is accompanied, and then we have then they go about, yeah, it's like a blessing. And then we go, it actually starts from the church of ours and it goes round about, and then we halt at a particular somebody's house, and there there are some sweets given, like to the ones who actually come along with the there are some tourists also who come. They come. Yep, it's like a pasoi. Yes, they come and we give them sweets, and they sing some songs for us, traditional songs, and it's a traditional sweet, traditional sweets we give them. As you spoke about sweet, what are the sweet exactly like? Like we give them won. Okay, we give them won. Then godshe, done, shoyu, each. पातोयो आणि दोणे हे आमचे बोनेराचे मुख्य खाण. पातोयो आणि दोणे ना तर अशें म्हणूंक जायना आमी बोनेरां करता, पूण पातोयो आनी बोनेरां हे जावन आसा मुख्य. ताजे भायर जे आमचे पुर्वजांनी जावं आमच्या शापाय शामायनी जे घरान आपल्या हातांनी करलां तें गोड अदीक करून सांगलां ते भाशेन गोडशें, वोन, शेवयो आनी हेर दोस जे आमी घरान करता ती मागीर जे घरान आमच्या बोनेरां दिसा जे आमचे सगळे आख्खे गांवचे जावं दिवाळे भायले येता एक पासय कशी जी हेरिटेज आमची गांवची मालाची पळोवंक येता ती आमी तांकां दिता आनी अदीक करून 4 जाग्यांचेर 4 वाड्यांनी ती आमी तांकां वांटतात. ते परेडसान आमकां डिफरंट कलर्स ऑफ फ्लॅग दिश्टी पडटा. तो कलर आसा तो कितें डिपिक्ट करता? कलर डिपिक्शन अशें येना, पूण दॅट इज अ जॉय. इट इज अ जॉय. इवन तूं आतां खंय वयशी, खंय जावं गेमींग वयशी खंय वयशी जाल्यार तूं जायते पयले आसतले फ्लॅग आसता. अशें अमकोच असो फ्लॅग न्ही. फ्लॅग इज अ सिंबल ऑफ जॉय, हॅपिनस. आनीक म्हणल्यार तुमच्या बोनेरान आमकां पळोवपाक मेळटा ऑल गोवा फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन. ताज्या बद्दल तुमकां कितें सांगचें दिसता? फॅन्सी ड्रेस असले म्हणटच तुका एक उमेद येता. एक मनीस आपल्याची कला जी भितर आसा ती तुका थंय हाडून सगळ्या हुजीर दाखोवप म्हणजे त्या मनशाचे एक भाशेन कलेक एक भाशेन रंग येता. ताका लागून हे फॅन्सी ड्रेसा वरवीं आनी जे पळय आपणाक एक भाशेन गूण आसा तो तरेतरेच्या भागांनी तो फॅन्सी ड्रेसा वरवीं दाखयता. हांव जर एक दादलो मनीस पूण म्हज्यान दादलो आसुनूय बायल कशी जावन सगळ्यांक एक भाशेन उर्बा हाडूं येता. एक ताजो एग्जाम्पल कसो. सो जेन्ना स्टार्टींग इनिशियल जेन्ना बोनेरां स्टार्ट जाल्ले अशें म्हणटा की फटाशकेचो कॉन्सेप्ट आसलो तो आतां पळोवपाक मेळना. सो कित्याक लागून ते पळोवपाक मेळना? ताजो फटाशी सुमार 15-20 वर्सां आदीं फटाशी ना तर आनी ताजे बरोबर आमचे फ्लॅग्स ना तर ती बोनेरां अशी दिसनासली. पूण जेन्ना ही बोनेरां पयलीं आमी आमच्याच गांवांत करतालीं, ही बोनेरां मागीर हळू आमच्या दिवाडेच्या भायर गोंयांत पावली, गोंयच्या भायर आख्ख्या संवसाराक पावली. तेन्ना सगलो लोक ह्या बोनेरांक घेवंक लागलो आनी ताजे बरोबर फटाशीय घेवंक लागली. पूण एकूच ताजो एकूच बोनेरां जी फटाशी पळय आमी वापरताले बंद करपाचें एकूच कारण म्हणल्यार हे फटाशीचो गैरवापर जावंक लागलो. म्हणल्यार जे पळय हांव म्हणिना अशें सांगूंक सोदना की भायले लोक अशें न्ही, पूण कितें जालें तांकांय उमेद दिसली ती बाबा ती फटाशी खंय आनी कित्याक मारपाची. एक्चुली फटाशी फक्त ते फ्लॅग्स आसा तांचेर मारपाची. पूण मागीर कितें जावंक लागलें तुका दिसलें तो बरो दिसलो ताजेर मारलें, तें बरें दिसलें ताजेर मारलें. मागीर कोण पळय बोनेरांक नाचता अदीक करून नाचता पळय तांचेर मारलें म्हणटच तें कितें जाता आवय जाता तेन्ना ते पळय जेन्ना परफॉर्म करता तेन्ना ते स्टेप्स बी चुकूंक लागले. सो हाका लागून मागीर हळू ह्यो फटाशी
बंद केल्यो. सो सगळ्या लोकांनी बरे भाशेन ह्या आमच्या बोनेरांक वांटो घेवंक जाता. हाका लागून अशें न्ही की ते फटाशी वरवीं कितें वायट जालें, फक्त ताजो मातसो गैरवापर जालो. सर तुमकां कितकी वर्सां जालीं तुमी मनार बोनेरान पार्टिसिपेट करता आनी ओवर द इयर्स तुमी कितें चेंजीस पयल्या? सी आतां म्हाका गोल्डन इयर्स जाली. 40 वर्सां धरलीं जाल्यार जेन्ना हांव भुरगो आसलो तेन्ना हांव आमच्या बापाय बरोबर फक्त आमचे बोनेरां फ्लॅग घेवन जातालीं. फ्लॅगा बरोबर आमचें मुजग वाजतालें आनी ताजे बरोबर थोडे कलरफूल पार्टिसिपंट्स आसले, क्लाउन्स आनी तशे ते अशें करून आमच्या आख्ख्या मालारान जातालीं. पूण गेल्या 25-30 वर्सां उपरांत हें मातशें बदललें. ताका मातशें आनीक रंग हाडलो. मागीर आमी इल्लें इल्लें करून ते फ्लोट्स करूंक लागले. वॉर्ड आख्खो एक वॉर्ड पार्टिसिपेट जावंक लागलो आनी अशें करून आयज ही आमची बोनेरां फुडें फुडें वचत आसा. जे मनीस आपली तरेतरेची कला दाखयता, आर्ट वर्क दाखयता आनी हे फ्लोट्सा वरवीं आमकांय आनी जे पळय आमचे ही बोनेरां पळोवंक येता तांकांय उर्बा हाडटा. मल्यार बोनेरान 4 वर्ड पार्टिसिपेट करता. कितके हेल्थी आसता हें कॉम्पिटिशन? It is very healthy. There's nothing called as fights and all that happen. Okay, we all support each other. All the wards are equally supporting each other. But there's always this tension of who is doing what. That tension is always there. But at the end of the day, everyone comes together. And even when one ward is performing, the other ward is always standing around and they are cheering for the ward performing. So there's no competition as such. Everyone does it with unity. How many years it's been you've been a part of the Bonera, and any of your favorite moment which you like to share with us? I think I started at the age of 7, 8, if I'm not wrong. I started it when I was quite small. And yes, during our time it was like all dances, all the group. There were many groups, like first group would be of small kids, then it would be of the mid-age, and then it would be all the youth. So it's still carried forward that way. And yeah, we've all had fun. Like it was like the fun was when we were preparing for it, the preparation days, like where we would all come together, stay late night in practices. That was the most fun part. And later on, everyone enjoyed during the Bondera time, like the time during our performances, we all enjoyed. बोनेरा फेस्टिवल दिवार जाता. दिवार आयलंडार येवपाक लागून फेरी सर्विसीस करचे पडटा. तुमकां दिवार बद्दल कितें सांगचें दिसता? I would say like Diwar is a beautiful island, and the only source like to enter the Diwar island is the mode of ferry. And the moment you enter the Diwar island, there's a antique bus stop, like a small house. It's like a antique bus stop, a beautiful thing. As you move forward, you can see the fishing community, the farming, the whole greenery of Diwar. I could ever say that, and it's a really beautiful island. Whereas where the people are concerned, there are different community people like Hindu, Muslim, Catholic, and where festivals are concerned, like we all get together when different festivals, Ganesh, Christmas, there's you can see the unity between us. We like visit each other during Ganesh, maybe Christmas, they come to our place. And it's really, there are a lot of temples, churches, and Portuguese houses, like many beautiful things to see. And a peaceful island. मॅडम इतकी वर्सां जाली दिवार हितून बोनेरा जाता आनी बोनेरांक खूब क्रावड जाता. अजुनूय जे लोक हांगासर पावूंक ना, प्रॅक्टिकली हांगासर येवन एटेंड करूंक ना, तांकां तुमचो कितें मॅसेज आसतलो बोनेरांचेर? Okay, so especially to the people who have never been for a Bonera, I would watch it on TV, on the mobiles. I would advise them to come and take your time, take some leave, and come and personally and watch it alive. It is full of fun, laughter, It's music, always, yeah. music. Okay, that is. It's more fun to see it in reality than to watch it on videos, because you enjoy more when you see it. It's always this. So I would really advise people to take some time, like come and see it in reality, the fun, the unity, all the enjoyment they could see. That's how it is.
You come here, you can learn and experience so many things. There are children taking part in the fancy dress competitions. Each of them come with a special theme. It gives a message to all of us. Then there are the DJs, music. We also have like different pasoy like fruits to eat. Then we play the katorios, and there's a bonera. There's pasoy also that starts early before the boneras. So even if you come personally, you can experience that also and be a part of that pasoy. So where you can even see the whole of Diwar. It's like a pasoy, like throughout the village. Like that's what we take, and you can have a look on the village, then experience the different this places, and that's all. सो तुमकां इतकी वर्सां जाली यू हॅव बीन पार्ट ऑफ बोनेरा फॉर अ लॉंग टायम सो वॉट वूड बी युअर मॅसेज स्पेसिफीक टू बोनेरा द मॅसेज इज क्लियर एंड सिंपल. बोनेरा जशें हांवें पयलें सुरवातेकूच सांगिल्लें आमचे सामाते स्पोर्ट्स क्लब करता आनी जे तांचो एकूच हेतू आसता की जेन्ना हे 4 वॉर्ड पार्टिसिपेट करता ते 4य वॉर्डांनी आमची गोंयची आमच्या गांवची परंपरा सांबाळूं. सो बोनेरा म्हणजे म्हज्यान 3 उतरांनी अशें सांगूंक जाता. बोनेरा म्हणल्यार युनिटी, एकवट. बोनेरा म्हणल्यार आमची आयडेंटिटी, अस्मिताय. आनी बोनेरा म्हणल्यार आमची ट्रॅडिशन आनी परंपरा जी आमच्या पुर्वजांनी आमच्या हातान घाल्या ती आमी आयज सांबाळल्या आनी ती आमचे फुडले इतले पिळगेकूय ती आमी फुडें व्हरूंक आमचो उलो फुडले पिळगेक. सो तुमचें फूल नांव आनी एज अ प्रोफेशन तुमी कितें करता म्हजें नांव मॅक्सी फिगाडो आनी हांव ल्हानसो धंदो म्हजो करता. मॅडम तुमचें फूल नांव आनी एज अ प्रोफेशन My name is Molly Fernandez and I'm a housewife. मॅम युअर गुड नेम अँड वॉट यू डू I'm Patsy Gomes, and I'm also a housewife. थँक्यू सो मच. या